13 ते 17 जानेराक मडगांव रवींद्र भवनात बुलबुल चिल्ड्रन्स इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल सादर जातले। ही कार्यावळ खास भुरग्यां खातीर आसा। तशेंच सुमार 72 वेगवेगळ्या प्रकाराची फिल्मां खास भुरग्यां खातीर प्रदर्शित जातली। फेस्टिवलांतल्यान जर आमी कितें शिकोवपाक शकले, गुरुनाथ बाब केळेकार जो मार्गाचो संस्थापक आशिल्लो तो सदांच म्हणटालो की कचरो रातचो बांदून आवय बाल्कनींतल्यान शेवटेन तेवटेन पळोवन कचऱ्याची पोटली भायर उडयता, काळंगाच्यो शिरो त्यो सकयल पडटकीर फुट्टा। थंय जर एका ल्हान चलयेन तिचो पदराक धरून ओडलें आनी सांगलें की आई हे म्हाका सांगलां शाळेंत हे भायर उडयनाका म्हणून, किंवा बापूय हेल्मेट घालना आसतना स्कुटरीचेर बसता आनी चलयेक सोडपाक वता, त्या चलयेन जर बापायक सांगलें आपूण बसना स्कुटरीचेर, तूं हेल्मेट घाल्या शिवाय आपूण बसपाना, हे ज्या दिसा भुरगें सांगपाक लागतलें त्या दिसा आवयकी कापसार जावपाना भायर उडोवपाचो कचरो आनी बापायकी कापसार जावपाना हेल्मेट घालना आसतना स्कुटर चलोवप। सो भुरग्यांचे जे परिणाम संस्कार बरे जावपाक जाय, तातूंतल्यान ह्या फिल्म फेस्टिवलांतल्यान जर आमी बरें करपाक शकले जाल्यार ताजेंतल्यान वायट कांय ना। मुख्यमंत्र्यान एश्योरन्स दिल्लें त्या प्रमाणे हो फिल्म फेस्टिवल परमनंट फिल्म फेस्टिवल इन सावथ गोवा अशें ठरलें। गेल्ल्या वर्सा आयिल्लें तर पयल्याच वर्सा आयिल्लें ना मुख्यमंत्र्यान विचारलें भुरग्यांक तुमकां फेस्टिवल वर्सान वर्सा आयका म्हणून, आनी सगळ्या भुरग्यांनी एक मुखान सांगलें की तो मडगांवांत जावचो आनी आमकां तो प्रत्येक वर्सा जाल्लो जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकार।